म्हाका एक सांग 80 पेशंट आणि 2-3 नर्सी त्यांच्या नर्सिंगचेरूय प्रेशर येतलो मरे। अरे त्यांचो मेंटल बॅलन्स वयतलो, फ्रस्ट्रेट जातली ती इतले पेशंटांक हँडल करता म्हटले। त्यांचोय प्रेशर कमी जावपाक जावो, लोकांचो कमी जावंक जावो तो जावंक जावो। जो एक्झिस्टिंग स्टाफ आहा न्हू तेंचेर जे ओव्हर बर्डन आहा न्हू ते ओव्हर बर्डन कमी जावपाक जाय आणि दखल कोणी घेवपाक जाय, विश्वजीत राणेन घेवपाक जाय। बेश्टे दोतोरांक वचून जीएमसीन तापयले, थंय शो ऑफ केलो म्हणून जायना। कितें रे जें कितें त्या मेडिकलान जाय, जें कितें नाका न्हू तेचेर पयलीं लक्ष घाल। हांगासर तांकां पेशंट्स हांगासर मातशें कितें जाल्यार जीएमसी रेफर करता, मागीर ही हॉस्पिटलां आपूण प्रेशर घेवपाक सोदिना हांगा। कित्याक शॉर्टेज ऑफ स्टाफ, शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स, शॉर्टेज ऑफ नर्सीस, कितें बाकीचो स्टाफ शॉर्टेज आसा आनी ह्या पद्दतीन तुमी आयज ही हॉस्पिटलां चलयता। सो म्हाका एक सांगा, आतां हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी न्हू, जर स्टाफ शॉर्टेज आसा जाल्यार तो स्टाफ भरपाचो। कितें आता स्टाफ भरपाचो म्हणून 70 आनी वाळपयचोच भरशी। आमकां जीएमसी सगळो 70 आनी वाळपयचोच दिसता सगळो स्टाफ। कितें हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पणजी आमच्या गोंया खातीर हांव साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आहा आनी आयज हांव एक पेशंटाक मेळपाक येयल्लो आनी पेशंटाक मेळपाक भितून गेलो तेन्ना म्हाका एक मुस्लीम फॅमिली मेळ्ळी आनी तेंचो एक पेशंट आहा आनी तेंची कंप्लेन आसलेली की स्टाफ जो आहा तो शॉर्टेज आहा म्हणून। आतां विश्वजीत राणे आमचो हेल्थ मिनिस्टर एसेंब्लीन बरी भाशणां दिली। आयज स्टाफ शॉर्टेज हे प्रॉब्लम साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेच न्हू, आमचे वास्को चिकालीम हॉस्पिटल आहा थंयसरूय स्टाफ शॉर्टेजाचे प्रॉब्लम आसा। आयज स्टाफ शॉर्टेजाचे प्रॉब्लम कित्याक आसा तर तुमच्या नेग्लिजन्सा खातीर। आयज सामान्य लोक जो हांगासर आयज एडमीट जाता न्हू तांकां सर्वीस सारकी मेळना। जेन्ना कोणाचो सर सोंपता त्या टायमाचेर जो वांगडा आसा जो एटेंडंट ताका तो सर बंद करचो पडटा। कितें तेंचें म्हणणें अशें आहा खंय सिस्टरीक आपयली जाल्यार सिस्टरीक येवपाकूच खंय अर्दे वर वयता खंय। आतां तेच्या मदीं जर पेशंटाचें जर बरें वायट जर कितें जालें जाल्यार कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी? विश्वजीत राणे उलयता व्हडले खबरी। कितें ते मुस्लीम फॅमिली कितें तुका एक मेमोरंडम सबमीट केला की ही जी सर्वीस आहा ही सारकी थर्ड क्लास सर्वीस म्हणून सारकी। तुम्ही करोडांनी मोडून तुम्ही हॉस्पिटलां बांदली। कितें आमी म्हापशेचें हॉस्पिटल पळयलें, मागीर साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पळयलें, तुम्ही बांबोळे पयशे मोडले, कोट्यांनी मोडले सारके 5 स्टार। कितें रे पळोवपाक बरें दिसता सारकें, पूण प्रॅक्टिकली भितून पळयत कितें जाल्यार जीएमसीन सुद्दां आमी पयर सांगलां पेशंटाक तुमी जमनीर न्हिदयता, तुमचे कडेन बेड अवेलेबिलिटी ना। तुमचे कडेन पेशंटांक जमनी न्हिदोवपाची पाळी येता। ती पाळी तुमचेर कित्याक येता तर ही जी हॉस्पिटलां आहा न्हू हांगासर तांकां पेशंट्स हांगासर मातशें कितें जाल्यार जीएमसी रेफर करता। मागीर ही हॉस्पिटलां आपूण प्रेशर घेवपाक सोदिना हांगा। कित्याक शॉर्टेज ऑफ स्टाफ, शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स, शॉर्टेज ऑफ नर्सीस, कितें बाकीचो स्टाफ शॉर्टेज आसा आनी ह्या पद्दतीन तुमी आयज ही हॉस्पिटलां चलयता। सो म्हाका एक सांगा, आतां हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी न्हू, जर स्टाफ शॉर्टेज आसा जाल्यार तो स्टाफ भरपाचो। कितें आतां स्टाफ भरपाचो म्हणून 70 आनी वाळपयचोच भरशी। आमकां जीएमसी सगळो 70 आनी वाळपयचोच दिसता सगळो स्टाफ। कितें म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेल्थ मिनिस्टरान हेचेर दखल घेवपाक जाय आनी लोकांक एटलिस्ट निदान 80 पेशंट आहा न्हू तेंच्या फाटल्यान एक 5-6 तरी नर्सी घाला, जेणे करून लोकांचेर तांकां सारको लक्ष दवरपाक मेळटलो। कळ्ळें तुका? अरे ते म्हाका एक सांग 80 पेशंट आणि 2-3 नर्सी त्यांच्या नर्सिंगचेरूय प्रेशर येतलो मरे। अरे तेंचो मेंटल बॅलन्स वयतलो, फ्रस्ट्रेट जातली ती इतले पेशंटांक हँडल करता म्हटले। तेंचोय प्रेशर कमी जावपाक जावो, लोकांचो कमी जावंक जावो तो जावंक जावो। जो एक्झिस्टिंग स्टाफ आहा न्हू तेंचेर जे ओव्हर बर्डन आहा न्हू ते ओव्हर बर्डन कमी जावपाक जाय आणि दखल कोणी घेवपाक जाय, विश्वजीत राणेन घेवपाक जाय। बेश्टे दोतोरांक वचून जीएमसीन तापयले, थंय शो ऑफ केलो म्हणून जायना। कितें रे जें कितें त्या मेडिकलान जाय, जें कितें नाका न्हू तेचेर पयलीं लक्ष घाल। आयज चिकालीम हेल्थ सेंटरान सुद्दां डॉक्टर जाय ते मेळना, सिस्टरी शॉर्टेज आहा, सगळे प्रॉब्लम। कितें ह्या प्रॉब्लमाचेर तूं कांय उलयना, फक्त टॉक्स दिता टॉक्स। ते तुजे टॉक्स नाका आमकां जे हेल्थ सर्विसीस गव्हर्मेंटान जे फेसिलिटीज दिल्या न्हू ते प्रामाणीकपणान दिया। आयज जर प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी जर आमी पेशंटाक घेवन गेले न्हू जाल्यार प्रायव्हेट हॉस्पिटलान 4 दिसाचें बील 50,000 रुपया येता। कितें लाखांनी बिलां। अरे पांयाची प्लेट घालतलो न्हू प्रायव्हेट हॉस्पिटलान जाल्यार 2-2.5 लाख रुपया खर्च आहा मरे। सामान्य मनीस ते एफोर्ड करूंक शकना, तांकां हांगासर येवंक जाय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान। आनी तुमी खंयचो मिनिस्टर आपल्या बोल्सांतले पयशे घालिना, सरकाराचे पयशे ते आमच्याच टॅक्स पेयरांचे पयशे जे लोकांक हे हेल्थाक यूज जाता। खंयचो मिनिस्टर आपल्या बोल्सांतले घालिना।
चीफ मिनिस्टर सुद्धा आपल्या बोल्सांतले घालिना। जे सर्विसीस आमकां मेळोंक जाय न्हू तो हक्क आमी मागता। आणि जर शॉर्टेज जाल्यार तुमचे कर्तव्य जाता ते स्टाफ शॉर्टेज जाल्यार तो स्टाफ रिक्रूट करून तांकां हांगासर स्टाफ भरपाचो म्हणून कळ्ळें तुका। सेम पोजिशन बाकीच्या हेल्थ सेंटरांनी सेम पोजिशन आहा, पूण सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आहा हेचेर जो हांगासर जर तुमी जर सपोज स्टाफ शॉर्टेज जर केलो न्हू जाल्यार हे पेशंट तुमी ते थंय जीएमसीन रेफर करतले, आमचे कडेन जायना म्हणून जीएमसीचेर प्रेशर येता। कितें तेची दखल म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेल्थ मिनिस्टरान घेवपाची, सिरियस दखल घेवपाची आनी विथ इमिडिएट इफेक्ट स्टाफ जो शॉर्टेज आहा तो भरून काडपाक जाय। हे हॉस्पिटल सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हांगासर फातोड्ड्यान असल्या कारणान लोकल जो MLA आहा बाब विजय सरदेसाय तूं सुद्दां हेचेर दखल घे मातशी आनी यो आनी इन्स्पेक्शन कर आनी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन उलय ओके। आणि हांगासर जो स्टाफ ऑफ शॉर्टेज आहा हो प्रॉब्लम आहा हो मातसो सॉल्व कर आनी ह्या हॉस्पिटलाचें मातशें एक इन्स्पेक्शन कर कळ्ळें तुका। कित्याक सांग सगळे कडेन गैराव जाल्लो आसा, क्लिनिनेस सारकें ना, कितें बेश्टें हॉस्पिटल बांदलें म्हणून जायना कळ्ळें तुका। आनी एक सांगता भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रेसिडेंट आहा दामू नायक तो सुद्दां फाटोड्ड्यानूच रावता। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार दामू नायक बाब तूं सुद्दां हेचेर दखल घेवपाक जाय। एक कंप्लेंट तुकाय पावले आसतली कळ्ळें तुका। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार दामू नायकान सुद्दां हेचेर दखल घेवपाक जाय। आनी आमचो नवो PWD मिनिस्टर जो मडगांवचो जेका ही कॉन्स्टिट्युएन्सी लागीं पडटा तेणी सुद्दां दिगंबर कामतीन सुद्दां हेचेर दखल घेवपाक जाय। हो सिरियस मॅटर। कित्याक सांग सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान फातोड्डा, मडगांव आनी आमचे सावथाचे जे केपें, सावड्डे, सांगे हे लोक चड हांगासर येता कित्याक तांकां हे लागीं पडटा म्हणून। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार कन्सर्न जे MLAs मिनिस्टर्स आहा तेंच्यांनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार दखल घेवन हो प्रॉब्लम जाता तितले बेगीन सॉल्व करून घेवपाचो। देव बरें करूं।